आयज आमी पर्वरी पुलिसांक कंप्लेंट दिवंक गेल्ले पळय ती कंप्लेंट दिली आमी ती आमची काल आमी एक 3 तारखेर आमचे एक कर्नाटक पासिंग मशीन धरलेलें ते कर्नाटक पासिंग मशीन धरून आमी फॉरेस्टाक कंप्लेंट केली ITO कंप्लेंट केली आनी पर्वरी पुलिसांक कंप्लेंट केली पर्वरी पुलिसांक कंप्लेंट करून त्या दोगांयकूय अरेस्ट केल्लें अरेस्ट करून काल ते सुटले काल सुटल्या उपरांत तेंच्यांनी आमकां बुरशी उतरां दिल्या वॉयस रिकॉर्डिंग ग्रुपार बीन सगळें त्या खातीर आयज आमी एक कंप्लेंट दिवंक गेल्ले कोण तूं प्रेजिडंट ते सांगतले कंप्लेन फोटो घेता तुमी सांगात ही आज आमी कंप्लेन दिल्ली आसा नाव सांग तुमचें हय म्हजें नांव अविनाश बोबे आनी हांव प्रेजिडंट अर्थ मुव्हिंग इक्विपमेंट आसा न्ही कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट अर्थ मुव्हिंग मशिनरीचो प्रेजिडंट आमचें रजिस्टर्ड आसा एसोसिएशन आनी तातूंत आमी थोडे रूल्स फ्रेम केल्ले आनी जे कोण हांगा येता आनी काम करता तांकां आमी सदांच गायडन्स दिता की अशे रितीन काम करा किंवा जे कितें आमचे रूल्स आसा ते फॉलो करा म्हणून आमी सांगता तेच एक जेन्ना पासिंग मशीन आमकां हांगा गोंय पर्वरी काम करतना दिसलें तेन्ना आमच्या एका मेंबरान साईराजान तशें सांगलां ताणें वचून ताका ऑब्जेक्ट केलो तुमी अशें कशें करता काय म्हणून साईराजान जेन्ना ताका विचारपाक गेलो तेन्ना ताणें ताका एब्यूज केलें आनी एक 2 मेंबराकूय ताणें दुखरले म्हणून हाज्या अगेन्स्ट आमी कंप्लेन दिल्या उपरांत पुलिसांनी एक्शन घेवन ताका अरेस्टूय केलो आनी रिलीज केल्या उपरांत जे ताणें केलें पळय न्ही तें खूब म्हणजे दुख्खदायक कशें केलें ताणें वचून एका ग्रुपार सांगलें खंय हे गोंयकार कितले आसा तांकां आमी पळयता ते कशें कितें आमकां फुडें हें करतले तांकां आमी आतां स्ट्रॅटजी प्लॅन करून हांकां मार घालूंक जाय बडोवंक जाय हांकां दाखोवंक जाय कशें कितें तें अशें तो उलोवंक लागले आतां हातून आमकां एक बरें दिसलें की ताज्याय गांवचे म्हणजे कर्नाटकाचे थोडेशे लोक आसा आमचे बरोबर जाणीं आमचें म्हणणें आयकून घेतलें आनी ते ताका सपोर्ट करूंक गेले ना ती एक मोठी गोश्ट बरी नाजाल्यार ते कर्नाटका गोवा केस्तां जावपाचे ते थोड्या लोकांनी तांचे आमचे साथ दिवन मिटयले त्या बद्दल एक म्हाका बरें दिसलें की एक चोर जाल्यार सगळे आमी चोर न्ही अशें म्हणून ताणें आमकां येवन सांगलें तेन्ना तरी आसतना हो जो मनीस आसा पळय ताका आमी माफ करूं शकना कित्याक हो मागीर हळू सगळ्यांचें मायंड पॉयजन करतलो आनी फुडें आमकां त्रास दिवंक लागतलो आतां कितें आसा एसोसिएशन म्हटल्या उपरांत हांव एकटोच आसतना भितर खुबशे लोक आसतले आमचे सगळे मेंबर्स आसतले तांकां हो खंय तरी त्रास दिवंक शकता हांवें अशें आयकून आयलां की एका मनशाक त्या क्रिमिनल बॅकग्रावंडूय आसा म्हणून अशें हांवें आयकल्लें आसा तें आमकां पळोवंक जाय आतां आनी तातूंत ताणें तांचेच एका मनशाक जेणें ताका समजावपाचो प्रयत्न केलो ताकाय वचून धमकी दिवपाक स्टार्ट केली म्हणजे असलो मनीस आमी मागता की आतां आमकां तो गोंयांत नाका ताका तडीपार करपाचो अशें आमचें मागणें आसा हो तो इशू केन्नाच्यान चालू जाल्लो आसा हो इशू चालू जाला 3 तारखेक आमी प्रॉम्प्ट कंप्लेन दिल्या फॉरेस्टाकूय कंप्लेन दिल्ली की ताणें अशें केलां म्हणून ताका कंप्लेन केल्या ह्या गोश्टीचो खूब राग आयला आमच्या भुरग्यांनी कोणेच ताजेर हात उबारूंक ना म्हाका इतलें बरें दिसलां म्हज्या मेंबरांचें की तांकां जर हांवें एक उतर सांगलें की बाबा तुमी झगडी करूं नाका कोणाचेर हात उबारूं नाका आमी कायद्याचो बाजू घेवन आमी हाजेर तोडगो काडुया म्हणून सो आमच्या मनशांनी ताजेर हात उबारपाक गेले ना ताका फक्त जाप विचारपाक गेले ताणें हात उबारलो आतां आमचे भुरगे आसतले ते यंग एजीचे भुरगे अशें जर येवन हें करपाक लागले जाल्यार कितले दीस हांव तांकां सांबाळटलो म्हणून हांव प्रत्येक वेळा पुलीस स्टेशनार येवन हें सांबाळपाचो प्रयत्न करता आतां हें हाता भायर वचूंक लागला कित्याक तो आतां ग्रूप तयार करता मागीर असले सगळे स्टेटमेंट करता ताची जबाबदारी कोणें घेवपाची तो तुमच्या ग्रुपान ना तो आमच्या ग्रुपान ना आनी ताका घेवपाची इच्छाय आमकां आतां हाजे फुडें केन्नाच जावची ना जे लोक आमच्या अगेन्स्ट वचून आमच्या अगेन्स्ट वावुरतले आनी आमकां त्रास दिवपाचो प्रयत्न करतले त्या मनशाक आमी भायर काडटले आज तुमी हॉटेलान जर सादें वचत जाल्यार तरी आमी गोंयकार कितले तांकां सांबाळून घेता पळय एका हॉटेलान जर वचत तुमी जाल्यार थंय डायरेक्ट बरयल्लें आसता साद्यांतल्या साद्या हॉटेलान आउटसायड इटेबल्स नॉट अलावड म्हणजे भायले हाडून तुमी खावंक शकना आमी तेंय करूंक ना आमी म्हणलें चला तुमी आयिल्लेच आसा न्ही थोडे फार तुमी कंट्रोलान रावा आनी आमी तुमकां सपोर्ट करता म्हणून जाल्यार हे थोडे लोक तांचे हांव सगळ्यांक वायट म्हणना थोडे लोक येवन अशे आमकां त्रास दिवपाचो प्रयत्न करतात ह्या लोकांक जर सपोर्ट हे सायडीक जर शिकयना आमी धडो शिकयना जाल्यार ते फुडें त्रास दितले न्ही सो तेंच्या वांगडा कितके जाण आहात कितके मेंबर आहा ते त्याच्या वांगडा आतां कितले जाण आसा ते आमकां कळूंक ना पूण आवाजार एक 4-5 जाणांचो आवाज आमकां दिसता ते उलयता आसतना ते आतां 4-5 जाण उलयता जो अर्थ ते 4-5 जाणच आसतले अशें आमी म्हणूंक शकना आतां ताच्या फाटल्यान कोण आसा पळय ते थोडे विद्वानूय आसूं शकता सायलंटली काम करूं शकता ताणें एकट्यान आतां फुडें उलयला व्हिडिओचेर तुमी कळटले क्लिपाचेर आमी दिल्ले आसात की ते व्हिडिओ क्लिपार ताणें म्हटलां की आतां अब हम लोग चुप बैठेंगे और अंदर से कुछ करेंगे
हे सगळे तांचे उलोवप चलता. आतां कितले जाण प्लॅन करता कळून ना. तुमचें ऑफिशियल फोरमाचें नांव कितें? आमचे अर्थ मुव्हिंग अँड कन्स्ट्रक्शन इक्विपमेंट ओनर्स एसोसिएशन. टोटल कितके हे आसात मेंबर्स? आतां आमचे 100 वयर जाता. आतां सध्या 100 म्हणजे 200 वयर भुरगे आहा सगळे टोटल. अजून ऍड जावपाचे अजून add आसा. आतां 100 ऑलरेडी प्रेझेंट आसा. आतां सध्या प्रेझेंट आहा. आतां आनीक ऍड करपाचें पळय. कालूच मिटींग आशिल्ली आनी आमी आनीक ऍड करपाचे आशिल्ले. हितून गोंयकार भायले सगळे आहा. सगळे आसा. अशें की न्हू गोंयकारूच आहा हें ना. सगळे गोंयकार भायले आहा. तेणें सगळ्यांक धमकी दिल्ली. सगळ्यांक घेतला आमी. जे आमचे सगळ्यांक आमी rules जे स्टिकर सपोर्ट करतले, हय. जे आमचे रूल्स सपोर्ट करतले आनी आमकां जे फायद्याचे आसा म्हणजे आमी जे ठरयलां ते करतले. फाल्यां कोणी एक इल्लिगल कितें करून येतलो, कोणाचें मशीन चोरून हाडटलो, कितें इल्लिगल करतलो, त्या मनशाक आमी सपोर्ट करपाचें ना. तो मागीर कोणूय आसत. अशें आमी ठरयल्लें आसा. तो ते ऑडियोन म्हणटा कितें दोग तीग जाणां म्हणटा आपल्याक जाय तल्ले म्हणटा, रूल करता म्हणटा आनी आमच्या पोटार आड येवपाचो प्रयत्न करता म्हणटा. आमी जर रूल करताले जाल्यार इतले 100-200 लोक आमच्या बरोबर आसचे नाशिल्ले. सगळ्यांक आमी जे ठरयता ते आनी आमी जे डिसिजन घेता पळय ते सगळ्यांची मान्यता घेवनूच घेता. अशें ना की बाबा एक साईराजूच ठरयता किंवा हांवूच ठरयता, अशें कांय ना. आमची कमिटी आसा जी आमी कोर कमिटी आहा कोर कमिटी 7-8 जाणांची. आमी आमची बसून रातचे उलोवन सगळें कितें तें डिसायड करता. ठरयता. आनी आमी जेन्ना सांगलें पळय हेंकां न्हू पटोवन सांगता. पटोवन सांगल्या उपरांत ते सगळे आमच्या वांगडा आहा. वांगडा आसा म्हण आमच्या वांगडा सद्या 100 भुरगीं येवपा आहा. की अशें न्हू बाबा आमकां गोंयकारांक एक रेट तांकां एक रेट अशें ना. कायदो हो सगळ्यांक असो केला. जेसीबीचो कायदो जो आहा तो सगळ्यांक केला आमी. कित्याक रेट फायनल जातली सगळ्यांक मेळोनूच जातली. आमचे कडेन एकट्याक जावचें ना. आमीच करतले तेच करतले अशें जायना. ती रेट सगळे मेळोन वांगडा फायनल जातली. हे दोग जाण जे आसा पळय न्हू ते इतके वायट मनीस. हे आतां सांगता कितें गोंयची बॉर्डर बंद करता खंय आनी आमकां गोंयकारांक उपाशी उडयता खंय. तेंचे व्हिडियोय आहा. वयल्यान तेंच्यांनी सांगलां ते बीन आमचे रिकॉर्डिंग आहा तेजेर तेंच्यांनी म्हटलां की आमचे कडेन सुर्यो बिर्यो आसा ते सुर्यो काडच्यो पडटल्यो म्हणून. तुमकां रिकॉर्डिंग दिलां आमी तुमी आयका ते आनी मागीर फुडें कितें आसा तुमी पळयात. आमी पुलिसाकूय सांगल्या. पुलिशेन तांकां सांगलां आमी एक्शन घेता म्हणून. ही जर सारकें तर तेंचेर एक्शन घेयना न्हू जाल्यार आमी हेंकां उगी रावपाचें ना. मागीर अशें म्हणूंक जायना बाबा गोंयकार आमचे सगळे गोंयकार आनी आमचे सगळे गांवकार आहा पळय ते झगडे बिगडे जाले जाल्यार आमकां आमी ब्लेम करनाका. कित्याक दोन आंबे पिकात घातल्या बरें एक आंबो पीठ घालून सगळे आंबे पिठे जाता न्हू. तशेंच जालें न्हू. तेका स्टडीपार करपाचो पयलो. तेका गोंयान उपकारच ना तो. तेजी मशिनां 2 आहा. एक कर्नाटक पासींग आहा आनी एक प्रायवेट आसा. सॉरी विदावट रजिस्टर आसा. एक विदावट रजिस्टर मशीन चलयता गोंयान. आमचो कायदो होच आसा. आमी आमच्या सरकाराक सांबाळूनच काम करूंक सोदता. आमचें म्हणणें कितें आसा की आतां तुमी मशिनां आसा ती प्रायवेट रजिस्ट्रेशन आसता आनी ते KMH अशें डिफरंट स्टेटीन रजिस्टर्ड आसता मशिनां. ती मशिनां घेवन हांगा काम केलें की जाता प्रश्न जाता कितें की 4 म्हयने हांगा पावसाचे आसतना आमचें मशीन खंय भायर वचना आमी हांगाच आसतात. तो 12 म्हयने भायर चलयता मशीन घेवन हांगा येता आनी मागीर ताका ते कमी रेटीनी चलोवपाक परवडटा किंवा तो रुल्स वायलेट करून परवडटा. आतां आमी ते मशिनाचे जर चॅक केले जाल्यार ताजो इन्शुरन्सूय वॅलीड ना. म्हणजे अशे खुबशे गोश्टी आसा. एका नंबराचेर 2 मशिनां चलोवप, इन्शुरन्स भरप ना. जशे जशे रुल्स तोडटा तशें तशें ताज्या हातान इन्कम चड येता. इन्कम चड आयल्या उपरांत ताका कामूय चड मेळटा. कित्याक प्रत्येक जाण मशिनां मनशाची टेंडन्सीच तशी न्ही. 4 पयशे सवाय मेळटा थंय वता. अशें करून जे कायद्यान वता पळय ताजेर अन्याय जाता. म्हणून आमी ही मशिनां हांगा नाका म्हणपाचें कारण ते आतां जी गोवा रजिस्टर्ड मशिनां आसा ती चलयले जाल्यार आमचें कांयच ऑब्जेक्शन ना. तशेंच आमी सांगलां की हांगा फ्लडूय करूं नाका. बेश्टेच आपले मशिनां हाडली मेळत तशी हें जाली मागीर कोणाकूच कांय धंदोय मेळचो ना. जें कितें आसा तें रिस्ट्रिक्शनान आमी काम करुया म्हणून आमी ही मिटींग घेतली आनी सगळ्या लोकांक आपयले आमी. अशें ना की तूं भायलो भितरलो तेंय करूंक नाशिल्ले आमी. पूण आतां हे थोडेशे जे टोळके आसा ते अशे कीड पैदा करता. पूण आतां जो पर्यंत ते सगळ्या लोकांनी आमकां साथ दिला तो पर्यंत हें बरे भशेन चलतलें. आनी अशें जर झगडी जायत रावली जाल्यार कोणाच्याच पोटाक कांय मेळचें ना. हे ताणें बी विचार करपाची गरज आसा. आतां कंप्लेंट दिला तुमी पुलिसांनी कितें सांगलां? पुलिसांनी प्रॉम्प्ट एक्शन पयलीं आमी जेन्ना कंप्लेन केली न्ही पुलिसांनी प्रॉम्प्ट एक्शन घेतली. तांकांय खबर आसा की झगडी जाल्यार नाका म्हणून. ताणें एक्शन घेवन तांकां भितर उडयलें. आतांय जेन्ना आमी आतां कंप्लेन दिल्या उपरांत इमिजिएट फोन नंबर काडून पुलिसांनी तांकां आपयले आतां. आनी आतां कितें तोडगो येता तो पळोवपाक जाय आमकां. पुलीस आमकां सपोर्ट करता. इमिजिएट ते येता एक्शन घेता. पूण तांची मेंटेलिटी आसा पळय ती काबार करपाक तांकां तडीपार करपाचें आमचें डिमांड आसा. त्या खातीर आमच्या ट्रक ओनर प्रेसिडेंटूय येयल्या. ते 2 उतरां उलयताले. म्हजें नांव मिलिंद शेट्टी. पेडणे बार्देस ट्रक ओनर प्रेसिडेंट हांव. आयज हो पयर जो इन्सिडंट जालो तेचेर बाब भोबेन हांगा कंप्लेंट दिल्ली आनी ते मशीन आनी त्या मनशांक अरेस्ट केल्ले. सो आतां कशें आसा जेन्ना जर तूं इलिगल कितें तरी काम करता आनी तूं अरेस्ट जाता तेका बाकीचे लोक जबाबदार नासता. तूं स्वता जबाबदार आसता. सो तेका अरेस्ट जाली. तो काल जेलींतल्यान भायर येयल्या नंतर एक ऑडियो व्हायरल करता. हांव कितें तरी दाखयतलो अशें कितें कितें खूब तेचेर आसा तुमच्या पर्यंत दिल्लें आसा. सो हे गोश्टी जाता पळय हे गोश्टी जावपाक जायना. आमी जायते टायमार आमचे CM सरा कडेन मेळटा तेन्ना तांकां आमी हे
ऑलरेडी रिप्रेझेंटेशन दिल्लेलें आसा ह्यो गोष्टी जाता हे जावपाक जायना खंय तरी गोंयकारां खातीर धंदो आमचो जो आमी करता तो गोंयकारां खातीर साबूत रावपाक जाय आनी हे अतिक्रमण हे आमचे भायले लोक येवन हांगा जर करतात ते करूंक जायना हे खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी असल्या लोकांक जे अशे कोण अगेन्स्ट गोंयांत भायल्यान येवन काम करतात काम करचें बऱ्या रितीन काम करचें अशें आमचें म्हणणें आसा आनी जर अशें तुमी कोण करीत आसात जाल्यार असल्या लोकांक आनी गोंयांत दवरपाचेंच ना हांकां तडीपारच करपाक जाय सेम कंडिशन आमचे ट्रकाचे असोसिएशनान तेतून तेच आसा आमी सगळेच गोंयकार आनी आमी सगळे आमीच करतले अशें आमी म्हणिना आमी भायल्यान सुद्दां इतली वर्साच्यान लोक हांगासर आसात धंदो करतात तांकां सुद्दां आमी घेवन आमी बरोबर चलता हय सांग ते मशीन जें आसा पळय न्हू ते कॉपरलिफाच्या ऑपोजीट एक प्लॉट आसा कोणाचो तरी त्या प्लॉटान सगळे बुशीस साफ करतालो तो तें मशीन कर्नाटक पासींग आहलें कर्नाटक पासींग आमी कितें जालां इतके जाण आमचे 100-200 मेंबर्स आहा तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन आमी एक डिसिजन घेतला की भायली MH गाडयो कर्नाटक पासींग गाडयो मागीर आंध्रा पासींग हरियाणा पासींग ह्यो ज्यो गाडयो आसा पळय त्यो आमी गोंयांत चलोवंक दिवचे ना गोवा पासींग आहा पळय आमी गोवा गोवोरमेंटाक टॅक्स भरता गोवा गोवोरमेंटाक GST पे करता ते गोवा गोवोरमेंटाचेच आमी गाडयो गोवा पासिंगूच आमी गाडयो चलयतले ह्यो ज्यो भायल्यो गाडयो आमी चलोवचे ना तितकेच सावन सुद्दां तेणें ते कर्नाटक पासींग गाडी चलयली थंयसर आनी एडजेक्ट केले की इलकट ते सगळे तेणी थंय झाडां कापली आनी सगळे लिफ्ट केले सगळे बुशी झाडांय आहा थंयसर व्हडली व्हडली झाडां कापल्या आमी फॉरेस्टाकूय कंप्लेंट केली RTOकूय कंप्लेंट केली पुलिशेन एक्शन घेतली फॉरेस्टान आनी RTOन कांयच करूंक ना